काँग्रेस हांगसरली लोकल लिडर ती म्हणटा तो काँग्रेसीन एंट्री जावपाचो आसा आनी तांचो ताका अपोज आसा. सो आतां जर तुजी काँग्रेसीन एंट्री जावपाची वेळ आयली जाल्यार तुजें तें अपयश आसा अशें म्हाका दिसता ताचें. एज अ एमएलए जेन्ना तुजे कडेन एमएलए म्हणून एक हें आशिल्लें आनी तूं कितेंय करूंक शकतालो, तूं आतां काँग्रेसी कडेन जर तुजी वचपाची पाळी आयली म्हणजे हें खंय तरी हेज्याच मनान भिरांत आसा आपूण आरजीच्या टिकेटाचेर निवडून येवपा ना आनी तेका लागून तो आतां हे सगळें भायर सरून नाटक करता. पंचायत इलेक्शन मुद्दम मेन्शन करता, लोकांकूय हें खबर ना. भाटी जी झेडपी म्हणून निवडून आयली, भाटीची पंच आशिल्ली आरजीची सांताक्रूज, ती रिजायन तिका जावचें पडलें. तिजो सीट वेकंट जालो म्हणून जेन्ना पंचायत इलेक्शन जालें थंय कोण जिखलो फायनली? थंय टाय जालें आनी थंय बीजेपीचो कॅन्डिडेट जिखलो. म्हणजेच तुमी थंय ग्राउंड लेवलार परत काम करूना, कॅन्डिडेटानूय करूना आनी बाकीचे तुमच्या पार्टी मशिनरीनूय करूना. मेले फंडांतली कामां तेगेली तशी खूब कमी जाल्यात पळोवपाक गेल्यार. आनी ओवरऑल प्रोजेक्ट तर हांगा म्हाका तरी कांयच ग्राउंड लेवलार सद्या तरी दिसना. आतां एक दोन ग्राउंडाचो बी म्हटलो पळय तो, पूण तशें व्हडलें हें ना. आनी ज्या तरेन जावं जाय आशिल्लें, आमी पयलां विजय सरदेसाचें काम पळयलें एज ऑपोजिशन, बाकीच्या ऑपोजिशन एमएलएनी खूब प्रोजेक्ट सँक्शन करून घेतल्या, मार्गाकूय लायले. आतां हांगा त्या मानान हें सगळें बोवाळ चड जाला, शोगिरी चड जाल्या. कसलो सादो एक कितें वॉटर टँकाक पेंट मारलो जाल्यारूय जो आशिल्लो वॉटर टँक ताका पेंट मारून मातशें ताका प्लास्टरींग केलें जाल्यारूय व्हडलो तपाचो. मिसावाग आता हालींच तुमी पळयता जो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जी गोंयची लार्जस्ट रिजनल पार्टी आहा तितून टर्मोइल सद्याक तरी सगळे खोदळ जालेलो आहा. आनी खास करून जेन्ना काल मनोज परबान म्हणलें की आपण रिजायन जाता म्हणपा लागलो, पार्टीचो प्रेसिडेंटूय म्हण रिजायन जाता, फावंडर मेंबरूय म्हण रिजायन जाता म्हणपा लागलो. आनी हितून तर दोगांयच्या मध्ये ते हें चाललेलें आहा. एक म्हणल्यार मनोज परब आनी विरेश बोरकर, तो आमदार सांतांद्रेचो आहा, तुमी सांतांद्रेचेच. तर तुमी कशें कितें पळयता हें सगळें सिट्युएशन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी? पळय, म्हाजें सुरवातीच्यान मत अशें, जेन्ना ही रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी फॉर्म जाली वा तेजे पयलीं तें ऑर्गनायज नाशिल्लें, वर्किंग फॉर कॉज ऑफ गोंयकार, मागीर तेणी पोगो, मागीर हे सगळे जे पळय तेणी तेन्ना डिमांड केल्ले, आनीक मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट बी ते एजिटेशन करताले, इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाचे एजिटेशन, अशे प्रोजेक्टाचे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट. एक तरेची तांकां तशी सिंपती आशिल्ली. भुरगे तेन्ना यंग भुरगे सगळे फ्रस्ट्रेट जाल्ले आशिल्ले, जॉब नाशिल्ले भुरग्यांक. तांकां दिसतालें मायग्रंट्स आर रिस्पॉन्सिबल आनी हांगा सगळें करप्शन चल्लां, गव्हर्मेंट जॉब सारके मेळना, म्हणून ते तांचे बरोबर खूब भुरगे रावताले, खंय खंय वयताले. जशे बेकार भुरगे आसतकूच ते बेकार भुरग्याचो यूजूय करपा जाता, मिसयूजूय करपा जाता. तो तांणी खूब केलो आनी इव्हेंच्युअली ती पार्टी म्हणून जल्माक आयली. म्हाका दिसता तेंची पार्टी फॉर्मेशन जालें पळय न्हू, तेन्ना तेंचें डिस्कशन सारकें जावना. तांची आयडियल्स कितें पार्टीची, आयडियोलॉजी कितें. पार्टी बर्थ जाता पूण तेजी प्रिंसिपल्स आसता, कोर प्रिंसिपल्स, तशी तांचे कडेन कांय नाशिल्ली. फक्त हे इश्यू आशिल्ले. इश्यू बेस्ड पार्ट्यो चडश्यो उरना, कित्याक मागीर कितें जाता, इश्यूच्या फाटल्यान मागीर पर्सनॅलिटी वयर सरता. आतां जालें कितें, इलेक्शन जातकूच जेन्ना ते इलेक्शनाक देंवले तेन्ना सगळे कडेन ते रावले. इवन मनोज दोन कडेन रावलो, सगळे कॅन्डिडेट पडले, सांतांद्रेन निवडून येयलो. पूण ताकाय म्हणून कितें, इट इज नॉट ओन्ली बिकॉज ऑफ आरजी फॅक्टर वा ओन्ली विरेश बोरकार म्हणून वा मनोज परब म्हणून. एंटी इनकम्बन्सी आशिल्ली. आमचे जे गोंया भायर, भारता भायर रावतात आमचे खूब आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक, ते दे वर इन टच वीथ, दे हॅड ऑल्सो फंडेड, हे सगळे एक्सेप्ट केल्ले. लोकांक हिंगा तेन्ना ते टायमार एक चेंज आशिल्ली आनी ती जाली ऑल्टरनेटिव्ह कसो मेळलो, ती जाली. कित्याक गोंया बरी तांकां खूब मतां, म्हणजे 10% मतां पडली, म्हणून तो आपूण म्हणटा एक सिंगल लार्जस्ट रिजनल पार्टी अशें म्हणटात. इट वॉज अ गुड अचिवमेंट, पूण तो म्हाका दिसता तेणी सस्टेन करपाक आशिल्लो. पार्टी म्हणून जो पळय तेणी ग्रोथ करपाक आशिल्लो प्रॉपरली, तो तेणी केलो ना. आनी दे रिलायड ऑन दीस टू पर्सनॅलिटीज, एक मनोज परब, दुसरो विरेश बोरकार. आतां तातून हे जे बाकीचे सायड रोल्स आसता लोकांचे, ते थोडे एडवायझर बी तयार जाता पळय, आनी मदीं तातून खूब जाण पार्टी सोडूनय गेले. ते डिसग्रंटल एलिमेंट मेनली म्हाका दिसता मनोज परबा कडेन डिफरन्सीस आसा म्हणून ते सोडून गेले अशें दिसता आतां. सो ते लोक आतां परत हे सगळे भितरल्यान विरेशाक पंप अप करपाक लागले, आनी आतां तूं लिडरशीप घेवपा जाय अशें कितें तरी दिसता आमकां ते. आनी तातूंतल्यान हे डिफरन्स जाल्या. मनोजाक मातशें इनसेक्युअर फील जालें अशें दिसता, आनी त्या दुखावून ताणें आतां ह्या दिसांनी जे तुमी चल्ला तें हांव रिपीट करिना, 1-1.5-2 म्हयने जाले एप्रिलाच्यान हें चलता, भितरल्यो गोश्टी खूब आसपाक शकता. पूण काल ताणें अचानक एक असो स्टेटमेंट केलो, तो मातसो शॉकाचो दिसलो म्हाकाय बी, आनी वायटूय दिसलें की एक मनीस जो पार्टी फॉर्म करता
येदी व्हडली पार्टी एक फॉर्म करता लार्जस्ट म्हणून एक बरी परफॉर्मन्स केलं ताणी. आणि आता अचानक जेन्ना ती ग्रोथ करपाची असता आणि जेन्ना खरेंच गोंयकारांक एक रिजनल पार्टी जायी, बरो ऑल्टरनेटिव्ह जायो, त्या वेळार आनी इलेक्शन 6 म्हयने आसतना मनोज परबान बॅकअप जावपा जायनाशिल्लो. म्हाका अशें दिसता ताणें एक धिरान मुखार सरून कितेंय डिफिकल्टी जावं पार्टी आमी चलोवया. फंडाचो एखादो इश्यू आसपाक शकता, मे बी फंड सोर्सीस आर ड्रायड अप, पूण म्हाका दिसता असल्यो पार्ट्यो ह्यो फंडाचेर निर्भर रावूं जायना. आयडियोलॉजी जर आशिल्ली सारकी, तत्वां आशिल्ली सारकी जाल्यार भुरगे रावतले आशिल्ले आनी ते म्हाका दिसता फुडें कितें काम करतले आशिल्ले. आनी पार्टीन रावूनच जर संघर्श हो चालू उरलेलो तांचो, एखादो मिटतलो आशिल्लो, एखादो वाडटलो आशिल्लो, पूण आतां विरेश बोरकाराकूय एकटो उडोवपाचो हो जो प्रयत्न चल्ला आनी मनोज परब आतां अचानक भायर सरला, हातूंतल्यान एक वॅक्यूम तयार जाल्लो. तांचे कडेन बाकीचे थोडे लिडर आसात. अजय खोलकार बरो काम करता, ही इज व्हेरी गुड इन ऑर्गनायझेशनल वर्क आनी हे सगळे लोकां कडेन बी संपर्क बरो आसा. विश्वेशाचोय तसो हे बरो आसा. बाकीचे हांव चड तांकां सगळ्यांक वळखना, पूण दे आर देर. पूण एक कॅरिस्मॅटीक लिडर आतां कशें तामिळनाडूक बी तशें कोण तरी असले रिजनल पार्टीन कोण तरी एक फोर्स जाय पडटा. तसो मनोज परब ऑल गोवा तो आशिल्लो. बरो काय वायट हांव ते म्हणना सद्या, कित्याक म्हाका आतां ते बरें दिसना उलोवपा तेजे बद्दल. इंटरप्ट करतलो, पूण तुका दिसना जे पळय तेणें डिसिजन घेतलें पार्टी सोडपाचें, आनी कितें म्हणटा जेन्ना एक लिडरशीप स्ट्रॉंग लिडरशीप आसता, जेन्ना समज संकट येयलें पार्टीचेर, एक्चुअली तो रावन तें सॉल्व करपाक ट्राय करता. हय, अशें अकस्मात सोडून वचप जाणा तुका दिसना थिंगा लिडरशिपान मातशें आमकां थिंगा कितें तरी मनोजान मातशें कितें तरी उणें कशें दिसलें काय ते सोडप, कित्याक तुजेर एलिगेशनां जाल्यात, जाणा एलिगेशनां हय, जाली, इतकी दुसरो खूब ग्रूप जाली. तयार जालो, हय. म्हूण हो हें सोडप ना, तुका दिसता ना, सारकें कित्याक पळय ताजे बरोबर जे पळय यूथ ताजे बरोबर रावले. आतां कोणीय जावं तो लिडर जेन्ना मुखार सरता पॉलिटिक्सान, अशें अचानक पॉलिटिक्सान स्पेशली फावंडर मेंबर्स ऑफ पॉलिटिकल पार्टी बी तांणी अशी अचानक हे अशी डिसिजन घेवं जायना. कित्याक ताजे बरोबर जे कोण रावल्ले आसता तांकां अचानक मागीर एक प्रॉब्लेम फुडें जाता, तांकां वॅक्यूम जाता, ते गोंधळटात आनी मागीर तांचो विश्वास वेवस्थे वयलो उडटा. सिस्टम ही सारकी ना म्हणटा ते. हे कितें तरी भितरल्यान चल्लां आनी तातूंतल्यान आनी इट ऑल्सो स्पीक्स अबाउट द पर्सनॅलिटी एज अ सच ऑफ मनोज परब. कित्याक असो अचानक ताणें फाटीं सरप. आतां अश्यो गोश्टी एखाद्या एजिटेशनांनी बी खूब फावटी जाल्यो आसतल्यो, हांव ना म्हणना, कित्याक खूब एजिटेशन आमी तांकां पळयलां. ते भाग घेतात, मदींच देंवता खंय तरी आनी मागीर मदींच नाय जातात. सो हीच ट्रेट एजिटेशनांनी आनी पार्टीनूय जायना. ऑर्गनायजेशनल लेवल वेगळें आसपा जाय. ते बोवाळ केलो अचानक आनी परत भायर सरले, इतके दीस तुमी खूब ड्रामा केलो, पूण एक कितें तरी तातूंतल्यान बरें सोल्युशन येवपाक तातूंतल्यान तो कुशीक सरला. एखाद्या भितरल्यान कितें तरी अंडरस्टँडींग जाली आसतली, आय एम नॉट शुअर. आनी तो एखादो आनी कितेंय चिंतता आसतलो वा तेजे स्वताचे पर्सनल लायफाक प्रेफरन्स दिता आसतलो, पूण एज अ लिडर इट डजंट स्पीक्स गुड. फाल्यां दुसरे खंयचो आतां तेंचो तो एपिसोड जाला जे भशेन आमकां तरी खबर आहा जाल्यार ती मिटींग जाली मारगांव. हय, मारगांव ती मिटींग जाली. जाली आनी एक विरेशान आपूण लिडरशीप घेता म्हणून तेतून हें केलें आनी मनोज बरोबर देंवोवपाचो टायम येयला म्हणून कितें तरी ते तो म्हणटा कितें आपल्या व्हिडिओ पावलेलो आहा. तर हो जेन्ना तो समज तर विरेशाचे तितून येता, समज तर तुका जाय आसलेलें लिडरशीप जाय आसलेली, तुमची हें आहा, सीईसी आहा, तुमचे जनरल बॉडी आसा, सगळें आहा, तो दिसना हें हुंय नाल्यार हुंय एक चोरयां मेळप आनी चोरयां हें करप, डिसिजन घेवप की ही पार्टी चेंज जाय, ही पार्टी फुडें वचना तर चेंज जाय म्हणून तुका दिसना हितून विरेशाचोय तितलो आतां आहा म्हणून सारकें सद्याक जाला पळय तें. पळय कशें आसा, ताका सद्या मनोज परबाची साथ नाका हें क्लियर आसा. तो पार्टी प्रेसिडेंट देंवोवपाचो म्हणजे कितें, ताका तितूंतल्यान कुशीक दवरपाचो, ही तेंची प्लॅन आशिल्लो. सो एखादोय ताणें चिंतलें आसतलें की ह्या फुडें मनोज परबा बरोबर रावलो जाल्यार आपलो कांय फायदो ना, आपल्याक पॉलिटिकल फ्युचर ना. एक तर कितें तरी तांची रिफ्ट जाली आसतली, कितें अडसर जाला आसलो एकमेकाचो, आनी वा आनी कितें इश्यू आसतले फायनान्शियल बी, पूण ताका दिसता मनोज बरोबर रावल्यार आपलो पॉलिटिकल नुकसान आसा. आनी हातून चड उजो म्हणटा उजो घातला तो आमचे हे सांतांद्रेचे जे कार्यकर्ते आसा. ब्लॉक म्हणना ते जुलियसाचें नांव घेता. जुलियस ते म्हणटा तो मेंबरूच ना जाल्यार तो ब्लॉकान आसूं शकना, तो तेजो एम्प्लॉई आसपाक शकता. आनी काल सुद्दां 2-3 हांवें पळयल्या, चडशे तेजे एम्प्लॉईज आसा ते उबे. सो
ब्लॉक आमी नकळो तांचे स्ट्रक्चर कशें कितें तेंचे आसता आता सद्याक आमी ओके. कितें म्हणया की block. ब्लॉक आता Consider. सांतांद्रेचे. ब्लॉकाचो आता जे भशेन कोलकरान त्या दिसा म्हणलें आणि मनोज परबाने म्हणलें की हय. ब्लॉक येयलो तेंच्या ऑफिसान आणि हय. ब्लॉकान म्हणलें हय की सांत आंद्रे आहा म्हणून आरजी आहा हय म्हणजे म्हणजे हें म्हणप हें हे घमंड करप. आनी हांवेनूय हें पर्सनली पळयलां म्हणजे आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट मोर ऑन दॅट पूण हं. सांतांद्रेचो जो तांचो भुरग्यांचोच बिहेवियर आशिल्लो इन जनरल आरजीचे खूब भुरग्यांचो बिहेवियर तसो आशिल्लो पूण हांगाय खूब एरोगंट आशिल्लो. हं. म्हणजे आमी कितें आसा पळय आय एम ऑल्सो देर ओपोनंट आनी कोणी सिल्वेराय ओपोनंट आसूं शकता हं. आनी कोणी ओपोनंट पॉलिटिकल हितून स्पेसीन हे ओपोनंट आसताच एकमेकाचे पूण आमी एकाच वेळ बरें उलयता एकमेका कडेन तसो प्रॉब्लेम ना पूण हे भुरगे ती वायटपण धरता आमी समज कितें घातलें बरें वायट कोणाच्या बद्दल जाल्यार ताजेर कमेंट मारप तर हितून पर्सनली उलोवप हितून- कॅम्पेनिंगा वेळार आडकाटी हाडल्या ह्या भुरग्यांक आनी हांव स्पेसिफिकली जुलियसाचें नांव घेता. हं. हांव जेन्ना हालीं ह्या झेडपीच्या कॅम्पेनिंगाक आमचो ग्रूप जेन्ना हांव काँग्रेसीक सपोर्ट करतालो काँग्रेस त्या दिसाच हांव तितलो वेळ नाशिल्लो त्या कॅन्डिडेटान म्हाका सांगला कॅन्डिडेटा बरोबरच्या बायलांनी सांगला एक बायलांचो ग्रूप महिलांचो ग्रूप जो काँग्रेसीचो प्रचार करतालो ते हांगा तुज्या मेरकुरी जो जुलियसाचो प्लेस आसा थंय जुलियसान तांकां आडयल्यान सांगला तुमी हांगा येवपाची गरज ना तुमी हांगसरले वचा काँग्रेसी मिसांक कोण येना. आतां ही उतरां एक जबाबदार पंच तो एक जबाबदार एक MLAचो कार्यकर्ता वा स्टाफ हो हे तूं दुसऱ्याक प्रचाराक कसो हाडूंक शकता हे तेणें म्हाका सांगलें तें म्हाका याद आसा. आनी आतां जेन्ना जुलियसाचे बिहेवियर जुलियसाचें म्हाजी रायवलरी ना पूण हे जे बिहेवियर आसा म्हणजे दुसऱ्याचें आयकप ना आपूण व्हडलें तें तेंची पार्टीनूय तेंच जालें आतां. तेणी सोशल मिडियाचो जो वापर केलो पयलीं आपले रीच पावोवपाक आतां सोशल मिडियाचोच वापर करून एकमेकाचे ते धुतात जगजाहीर आनी थंय तांचें चड हें जालां आनी लोकांक ते मजा येता तातूंतल्यान वायट दिसताच पूण खूब जाणांक ते डेली आयज कितें जालें तेंचें आतां कितें जालें तेंचें अशें चल्लां. सो म्हाका दिसता हे जे सांतांद्रेचे ब्लॉग म्हण तूं आतां त्या भुरग्यांचें अशें मनाक आयलां की ना विरेश आतां इंडिपेंडंट कसो जाला आपल्या स्वताचेर ताजो स्वताची हें जाला म्हणजे आतां पळय तुका सांगतलो म्हणत जाल्यार अशें तरी आमकां दिसून येता की हे जे तेजे जे कोण ताका सरावंड करता सद्याक तरी MLA दिसता तुका ते ताका मिसगायड करता आनी ताका म्हणटा कितें ना तूं पार्टीच्यान चड जाला व्हडलो आतां पार्टी कांय न्हू म्हणजे एका टायमार जेन्ना पार्टीक लागून पळय तो निवडून येयलो आतां अशें दिसता की ताका इतलें हें तेणी सांगलेलें आहा की बाबा तूं सेपरेट एंटिटी शुअर पार्टीन आसून तुका कांय फायदो ना पार्टीच्या वयर आहा तो अशें केन्ना जाता म्हाका दिसता पयलो म्हणल्यार तो निवडून जशें तुवें म्हणलें निवडून सुद्दां येतना मेन आरजी पार्टीचें नांव आनी मनोज परब हाजो जो पयलींचो इन्फ्लुएन्स आशिल्लो ताजेर तेजें ऑलमोस्ट 75% काम ताजेर जालां पर्सनल हेजेर न्ही ताणें हांगा पर्सनल संपर्कूय दवरलो हांगसरल्या ह्याच गांवचे भुरगे ताजे रावले वेव रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो वेव आहलेलो ते सगळ्यांक खबर आहा पूण ताका एडवांटेज क्लियर मेळ्ळो तो म्हणजे आरजीच्या नांवाचो आनी तेणी जे पयलीं कितें एजिटेशन केल्लें पोगोचे जी हें बी दाखयल्ली लोकांक आनी ड्युअल सिटीजनशिपाची बी ताजेर ते निवडून आयलो. सो स्वताची हेजी तेची व्हडली हें नाशिल्ली तातूंत फुडेंय आतां ताणें काम करतना म्हाका दिसना ताजी तशी तितली इम्प्रुवमेंट जाली एज MLA तेणी पयर सुद्दां मनोज परबानी ताजे बद्दल खूब उलयलो ताणें ते कंपेर बी केले विजया कडेन पूण हांव सांगता ताका ही हॅज टू लर्न अ लॉट. दुसरें म्हणटलो म्हणत जाल्यार तेंचेच जे कोण आतां पळय हे आहा पळय जे जेन्ना तेणी प्रेस कॉन्फरन्स ब्लॉकूच म्हणया कित्याक ते ब्लॉक म्हणून प्रेस कॉन्फरन्स तेणी तेन्ना म्हणलें कितें जें कितें काम केलां पळय विरेशान हांगासर तें पळोवपा सारकें आहा म्हणून आतां आमकां तरी दिसना आमी कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावता आमकां 2 वर्सां जालीं त्या रस्त्याकूच लागून कितले त्रास पडटा मेन रस्तो आहा पळय तो जायना आतां व्हडला थिंगा सगळें हें करून उडयलां आनी थिंगा त्रास जालेले आहा तर कितें नॅरेटिव्ह डिफरंट सेट कोत्ता हे म्हणजे जें जावंक ना पळय तें जालें म्हणटा म्हणजे कितें तुमी पळय तुमी ह्या हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवता तेन्ना तुमकां दिसता तुमकां दिसती पडटा कितें बरें बेजीक आमकां उदक येतलें 12 उठचें पडटा उदक येतलें जाल्यार 2-2 4-4 दीस उदक आसना. आतां आमचे 7 गांव आतां तूं जशें म्हणटा जी परिस्थिती 5 म्हणजे आतां 5 वर्सां जाली अशें धर तूं म्हणजे स्टार्ट ऑफ ताजो टर्म जावचे पयलीं जी परिस्थिती आशिल्ली ग्राउंड लेवल परिस्थिती जी तूं पळयता आनी आतां इन टर्म्स ऑफ डेव्हलपमेंट म्हणजे रोड तूं जशें म्हणटा रस्ते उदक इलेक्ट्रिसिटी असल्यो गोश्टी कसले पब्लीक प्रोजेक्ट्स वा सोशल डेव्हलपमेंट म्हणजे कोणाक बाबा एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळें कोणाचो बिझनेस चलो कितें अशी सस्टेनेबल हांगा इंडस्ट्री आयली एग्रीकल्चर बरें चलता हांगा
अशे 5 वर्सांनी कितें चेंज जाला अशें दिसता तुका? 10% तरी दुसरें जाला. म्हणत जाल्यार आमी ते खाजानाचेच सांगू. घेवया. नेवरा न्ही. खाजान हय. नेवरा खाजान आता ग्रामसभेक म्हाका दिसता तेंचे एवरी हय. टायम तो इश्यू असतात. आणि जो ग्रामसभेकच कितें हय. हय तो नेवरा खाजान आहा पळय हय. तेजेर ते हेजेरान तो कितलो त्या टायमार इतलो हें शेतकाराचे हें जालो, पण करला पळय. आमच्या बरोबर ताणें तेन्ना काम केलें खाजन एक्शन कमिटीन तो आशिल्लो तो आमी भोंवले खूब तेन्ना. आतां आमी खाजनाच्याच हेजेर आसा पळय हांगा. हें नेवरा खाजन. हांगसरलें नेवरा खाजन सुरू दामडाचें खाजन ताजे फुडें व्हडलें दुसरें नेवरा खाजन. आयज हांगा जी परिस्थिती मँग्रोव्ज भरल्या, हो जो पूल आसा जो पयलींच्या टर्मान जालो पूण तेजे फुडें तुवें कितें केलें ह्या पुला खातीर? कांयच ना न्ही. आसा तसोच इनकम्प्लीट आसा, युजलेस आसा, वयल्यान ताजें आनीक डिग्रेडेशन जाला. तुवें आतांच पयला तो आनीक 1 मिटर रॉमला तुवें हेजेर केन्ना आवाज उठयला ना. शेताच्या आतां फाटल्या दिसांनी आतां आमी हांगा आसा थंय दामडाची मानस आसा. जानेवारीन थंय कोणें कंप्लीट दारां काडली. नाच दारां न्ही, दारा बरोबर ताज्यो फोळयो आनी ताजी फ्रेम काडली. एक उतर विरेश बोरकारान ताजेर काडूना. तूं जर खाजनाचें आनी मानसाचें आनी शेताचें म्हणटा, एक उतर एक कंप्लेन जर आसत तुमी तांचे दाखोवची, ताज्या सपोर्टरांनी दाखोवची. आमी कंप्लेन फायल केली, म्हाका रिप्लाय येता. म्हाका काल परत इतलो म्हणजे आतां एक 2-3 म्हयन्यांनी इतको सुमार सेट ऑफ पेपर्स कलेक्टरान धाडला बेस्ड ऑन द इन्क्वायरी विच वॉज कंडक्टेड. पुलीस इन्क्वायरी जाली. इट वॉज अ क्लियर केस ऑफ सॅबोटाज. तुवें कितें आवाज उठयला ताजेर? ना. नेवरा प्रत्येक वर्सा शेतां बुडटात तुज्याच घरा सकल MLAच्याच. तुजे थंय थोडे ल्हानशे एक फार्म आसा ते तुवें कितें दुसरे लायला ते सोड. पूण बाकीचे येदे व्हडले नेवरा खाजनान अजुनूय कल्टिवेशन कित्याक जायना? जेन्ना बांद तुजे पयलीं बांदून तयार जाल्लो, परत परत तें उदक कित्याक येता? आतां काल ग्रामसभेन कितलो बोवाळ जालो. हांव कितल्योश्योच कंप्लेनी घालीत आसा. न्यूजपेपराचे सगळे न्यूजपेपराचे मेनली टायम्स ऑफ इंडिया, तरुण भारत, गोवन हाचेर हे इश्यू येत असतात. तुवें आतां परत परत कितले फावटी उठयले? वयले हांवें दुसरे MLAचो रिक्वेस्ट करून हो विधानसभेन खाजनाचेर ठराव पास करून घेतलो आनी खाजन बोर्ड करपाचो. त्या वेळार तूं फक्त उलोवपाक उबो रावलो. काय तुवें स्वता तो काय घालूं ना. नावशीचे मरिनाचो इश्यू, बांबोली बिचाचो जो आसा तो हांवें पयलीं वचून थंय व्हिडिओ करून सांगचो. आता बांबोलीच्या बिचार म्हणटा ते कंप्लीट जालें हल्ले. तेच सांग तुका. मागीर पळय आतां आमी जर MLAच्या भरोश्याचेर रावत जाल्यार हें कांय जायना. वर्ल्ड वायड हेजें काम न्ही तें. वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट Same. वी आर दी फर्स्ट फर्स्ट कंप्लेनंट. हांव आनी आमचो जो ग्रीन ब्रिगेड ग्रुप आसा आमी थंय कंप्लेन करतली. हो मागीर थंय आयला, मागीर फक्त बोवाळ करता. अजूनय काम थंय आतां काम चालू आसा. चालू आसा. बांबोली बिचाचे पयर परत तुम्ही म्हणटा प्रेस कोणाचे पळय प्रेस कोणाचे एकदा व्हडलो म्हाका दिसता तो आनीक म्हणटा पळय लोधा म्हणटा पळय अभिनंदन लोधा आनी प्रेस कॉन कंपेर करून कित्याक मनोज परबान जेन्ना फाटी पयली ती प्रेस कॉन्फरन्स घेतली पयर मोठी त्याची रिजायन जावच्या आदलीच काय कितें त्या दिसाय ताणें एक रिजन प्रेसकॉनाचे हेचे दिले. आतां प्रेसकॉनाच्या इशून सुद्दां जेन्ना आमी सगळो डेटा काडला, आमी थंय पळयलें की थंय ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्या, थंय इलिगलिटी चल्ल्या. ताजे पयलीं हांवेंच कंप्लेन केली, मागीर ताका स्टॉप वर्क दिली थोडे दीस. दुसरो तो आनी एक तो 59 बार कितें आसा तो थंय तें ल्हानशें घर बांदलेलें पळय आनी ते पावर लायन हे ताजेर एक उतर ताणें ताजेर काडला. एक उतर काडलें जाल्यार तूं पळय तूं हांगसरलें सगळें डॉक्युमेंटेशन करता. प्रेसकॉनाचें कितें केलें? नेवराच आमी पळोवया फाटल्या दिसांनी पळय तो खणटाले ते अंडरग्राउंड ताका प्रोजेक्टाक हें दिवपाक तेजेर तेणें मातसो बोबाड म्हणला. आतां ते बोबाड आतां पळय त्या वेळार ताका विचारलेलें ग्रामसभेत, ताणें सांगलें हें करतलें तें करतलें. आतां तुमी काम केन्ना सुरू केलें? इतके लेट सुरू केलां. आतां पावस तेकलो, सगळो खणलेलो रस्तो आसा, तें काम कंप्लीट जावना आनी काम जर सारकें जातलें जाल्यार ते पयलीं कवरूय करूं मेळना. तांकां टेस्टिंग करचें पडटली आनी 10-15 दीस तरी तितून क्लियर वयतले. पावसान तूं परत कसो डांबर घालतलो तूं? सो तो प्रोजेक्टाचें तशें जाला. बाकीचो तुजो खंयचे प्रोजेक्ट आतां पळय तो हेजो गोवा वेल्ला तुज्या टर्माच्या पयलीं सुरू जाल्लो ग्रावंड खंय कितें जालां अजून ग्रावंड वयर सरूंकूच ना. ह्यो गोश्टी आसा. आतां तूं आनी खंय तरी कुडकाचो म्हणटलो, कुडकाय थंय कितें तरी फोडून दवरला अजून, ताजे फुडें थंय वचूना. आतां हे खूब प्रोजेक्ट पयलीं इनिशिएटीव जाल्ले आसा बांदाचे बी, पूण मेनली म्हाका दिसता तेजेर दुर्लक्ष जालां ह्या आमच्या खाजन हेजेर. ताणें जी प्रॉमिसां दिल्ली ती फेल जाल्यात. तुम्ही जर आतां तेजो त्या वेळा वयलो तेजो मुद्दम तेजो जो जाहीरनामो आशिल्लो तो काडून पळया, तातूंतलें कितें कितें कंप्लीट जालां. आयज हांगा ट्रान्सपोर्टाचेय प्रॉब्लेम आसा. थोड्या प्रमाणात खंय तरी बसी सुरू जाल्या. आज हांगा लायटीचो तूं सांगता तशें लायटीचो प्रॉब्लेम आसा, उदकाचो तर कंप्लीट प्रॉब्लेम आसा. हांव तुका सांगता पर्सनली म्हाका हांव सांगता न्हू 4-4 दीस 3-3 दीस हें उदक दिना आमकां पर्सनली सुपरवायझरांक फोन मारचो पडटा. आतां पाळ्यान कुडका आतां आपल्याले मेन सपोर्टर म्हणजे ताका दिसता आनी तेच खूब भुरगे थंय उलयता न्ही, तुमच्या त्या गांवांनी उदक कशें येता आनी कितलें तें आमी जाणा न्हू.
तेजेर तुमी इम्प्रुवमेंट कित्याक करूना? नेवरा हांव बीजेपी नासतना हांवें स्वता सीएम पर्रीकारा कडल्यान परमिशन घेतलेलें थंय टँक तो बसोवपाचो, नवो टँक बसोवपाचो वयर. तो ताणें अजून पाठपुरावो करूंकच ना. तर एक्चुअली प्रोफेसर रामराव हांव म्हणटा ओवरऑल समज तर आमी पिक्चर पळयत जाल्यार कॉन्स्टिट्युएन्सीचे हय. हिंगासर तितलें ते दाखयता ते पण तितलें जावंक ना ना ते ऑप्टिक्स सगळें ते फक्त सगळें बोवाळ दाखोवप. बोवाळ कॉस्मेटीक कॉस्मेटीक आणि ती Cosmetic आणि काय- एज्युकेशनाचे सुद्धा आय विल टॉक अबाउट सेपरेटली. पण तर आतां पोत्तून आमी ते मेन हय. मुद्द्याचेर हय. ही पार्टी जी आतां हय. हे पार्टी हेंचे दोगा जाणांचे भितर हें जालेलें आहा. हम्म, हम्म, तर रिजनल पार्टी जेन्ना हम्म. टायमार इलेक्शन टायमार तर दिसना तुका हे रॉंग टायमार जाता म्हणून आनी हे फुडें समज तर हें तर तेंचें तें उरलें आनी समज तर ही पार्टी समज तर म्हणजे नॉन एक्झिस्टंट जाली कित्याक लागून मनोज परबूय ना, गिरीश बोरकरूय ना आनी अशें धरुया तो आतां ना काय तें ना कित्याक सद्याक तरी तो नाच म्हणूंक जाता न्हू कित्याक लागून आमची आन्सराय तरी तो करिना कळ्ळें आनी तो सद्याक आउट ऑफ स्टेशन आहा खंयच्या स्टेशनार आहा तें आमकां खबर आतां ना. सायलन्स तो- इज गोल्डन म्हणटा हय तर हे टायमार दिसना तुका हे फुडें गोंयकारांक माल पडटलें म्हणून जें कितें आतां सद्याक तरी जाता पळय तें. हांव तेजेर काल परत खूब चिंतलें आनी पळयलें हांवें की गोंयान खरेंच सिन्सियर हॉनेस्ट डेडिकेटेड आनीक अशी आयडियल बेस्ड आयडिया अश्यो ज्यो विजनरी अशी पार्टीची गरज आसा आनी ती गरज एक रिजनल पार्टीच करपाक शकता. थोड्या प्रमाणान आरजी कडेन ते आशिल्ले, तितली तडफूय आशिल्ली, एनर्जी आशिल्ली, नंबर आशिल्लो. आज ते आनी खंय youth तरी आसलो. वावल्या. Main म्हणल्यार youth तडफ आसलो. आशिल्ली, यूथ आशिल्लो. आज ते खंय तरी वावल्यात. आतां तांकां ऑल्टरनेटिव्हय जाय पडटलो. आतां जर तूं नॅशनल लेवलाचेरूय पळयत सेम गोश्टी जाल्यात. खूब कडेन रिजनल पार्टी वयर सरतात, थोड्यो आयज चेपल्यात कित्याक हें जें कॉर्पोरेटायझेशन ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स जालां आनी बीजेपी सारकी व्हडली पार्टी ह्यो सगळ्या पार्ट्यांक काबार करता, एलायन्स करता तांकां काबार करता, नाल्यार ऑपोनंट म्हणून तांकां काबार करता. आज गोंयानूय खंय तरी म्हाका दिसता बीजेपीचो हितून हात आसूं शकता की आरजीपी कसो आमी डिस्ट्रॉय करुया इंटरनली. आतां ती जर अशी डिसइंटिग्रेट जाली, आतां म्हणटा अजय बी व्हेरी ब्रेवली ताणें म्हटलां आपूण पार्टीचे खांद्यार घेतलो. खरेंच बरें आहा गोश्ट, तांणी म्हाका दिसता मुखार सरपा जाय. हीच पार्टी जर आतां आशिल्लीच जर पार्टी कित्याक नवी आनी पार्ट्यो करपाच्यो येना आसा तीच पार्टी बरे भाशेन तुमी चलयात आनीक कितें यश मेळो ना मेळो, यश पॉलिटिक्सान यश हें खूब तेंपानूय मेळूं शकता, अचानक फ्लूक म्हणून लॉटरी लागपाक शकता आनी खंय तरी एखादें कोएलिशन कोणा बरोबर जालो तेवूय जावपाक शकता. तांणी म्हाका दिसता आतां कंटिन्यू करपाची गरज आसा. पूण तांकां आतां बेस्ट ऑप्शन उरलां पळय तें कोएलिशनाचें. कोएलिशन जावपाक ऑन शकता. दे ओन जेन्ना एक तेंचो आमदार तेंच्या पार्टीच्या अगेन्स्ट काम करता ऑन दे ओन इट इज डिफिकल्ट आतां. समज तर तांकां फुडें तर आमदार पासून निवडून हाडटलो ते डिफिकल्ट दिसता सगळ्यांक दिसता. म्हाका दिसता तांणी कितें करूं जाय आतां पयलीं हो इशू आतां मनोजाचो एक इशू तांणी क्लियर केलो कित्याक मनोज स्वता आपूण बेकाडलो. दुसरो आतां विरेशाचो इशू तांणी क्लियर करपाक जाय आनी विरेशान स्वता हें क्लियर करपाक जाय. आतां येदें व्हडलें जालें, एक पार्टी प्रेसिडेंट तुका लागून आज कुशीक सरला अशें दिसता. तुजो आतां हेजेर स्टँड कितें आनी तूं कितें फायनल डिसिजन हेजेर घेता? तूं त्या पार्टीन रावूंक सोदता काय त्या पार्टींतल्यान भायर सरूंक सोदता काय दुसरे खंयचे तरी पार्टी कडेन तुजें सेटींग जालां हें तुवें आतां म्हाका दिसता क्लियर करपाची गरज आसा. इतको तुजें सायलन्स चड जालें. आमकांय आयज तूं हेच करून 1.5-2 म्हयने आमचे आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर तुवें दुर्लक्ष केलां. हांव ह्या माध्यमांतल्यान ताकाच विचारपाक सोदता, तो मागीर कितेंय म्हणून तुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कितलेशेच इशू आसा कांयच हातीन घेवना. दिसता न्हू, दिसता क्लियरली इतले इशू वाडले आमचे. आतां आमी डेली कितें ना कितें हायलायट करीत आसा. कितें जाल्यार लायटीचें कोणाक फोन करपाचें आमकां फोन करचो पडटा. आतां म्हाकाच कितें सांगता आमी ताका फोन करता तो फोन घेयना म्हणटा. म्हणजे जेन्युइन जे मतदाराचेच जर तो फोन घेयनात तुगेले बाकीचे पॉलिटिकल इशू थंय कुशीक दवर, ते तुवें इतले वाडयल्या एटलिस्ट एक स्टँड क्लियर कर. हिम्मत आसल्यार तूंय रिजायन जा. नाल्यार तुका जर दिसता ही आरजी पार्टी आपली न्ही आयज आपूण तितून एकटो पडला, रिजायन जा. लोकां कडेन वच, परत सांग तांकां कितें तरी तुवें स्टँड घेवपाक जाय. कित्याक आमकां आतां सांतांद्रेन हो वीट आयला आनी भुरग्यांक हितूनूच दवरून अरे हें कितें जालां तें कितें जालां ताजो चडसो इफेक्ट आमकां जाला, सांतांद्रीक जाला. आमी सेल्फीश अशें म्हणना, पूण एक आमदार जेन्ना आमचो असो हें जाता इनएक्टीव जाता इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मन्स इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी, तुज्या ह्या साठी फायनल तुवें जे 6 म्हयने उरल्या तातूंत तुजी जी बाकीची उरल्या ती कामां फास्ट करपाक जाय. तुजे बाबा प्रोजेक्ट कितें आसात ते केन्ना कंप्लीट जातले, आपण इतलें तें कितें केलां. तुवें जेन्ना सुरवातीक मॅनिफेस्ट केल्लो तो सोड, मागीर तुवें सांगलें आपूण म्हयन्याक ना आपूण प्रत्येक एका बूथ मिटींग घेतलो. खंय तुवें कितल्यो बूथ मिटींग घेतल्यो, कितले वाड्याचे तुवें मिटींग घेतल्यो, तुजे जे ग्रूप आसा
जे तुझे व्हॉट्सअप ग्रुप आसा तातूंत फक्त तुजे सपोर्टरांचेच आसा. तूं MLA सांतान रेचो, तुम्ही बाकीच्या लोकां कडेन संपर्क कसो साधला खंयच तुगेले तशें बाकीचे दिसना. तुम्ही फक्त तुमच्या हेजेर तुमच्या ग्रुपाचेर तुमच्या लोकांकूच तुम्ही सपोर्ट हे करताले, कॉन्टॅक्ट करतालो. सगळ्यांक मेळून घेवपाचो केन्ना तुवें ट्राय केली ना. दुसरो कोण आसल्यार आपूण येना. अरे अशें कशें जातलें. एज अ MLA इवन आतां आमच्या हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीन थोडे नॉन गोवन रावतात, ते खूब वर्सां हांगा रावतात, तांकां ट्रिटमेंट खूब वायट दिल्या हें आमी आयकलां तांच्या तोंडांतल्यान. तांकां जाल्यार तूं सायनी दिना. फायनली आर एन MLA, तुका ते सगळे करचेच पडटा एज अ MLA. ते जर वोटर हांगा आसत जाल्यार तांचे कितें तरी तांकां तूं वाऱ्यार सोडूंक शकना एज अ MLA. ह्यो गोश्टी तुवें केल्या आनी ताका लागून म्हाका दिसता तुवें आतां हें डिसिजन घेवपाची गरज आसा विरेश बोरकाराक, की तुजो स्टँड एक्झॅक्ट कितें. आज जेन्ना तुका आरजीन एक भशेन सायडलायन करून दवरला, तूं एखादे भितरल्यान ती टेक ओवरूय करूं शकता आभी दोकडो, पूण तातूंत आनी टायम वयतलो, आनी टायम लूज जातलो. म्हणून म्हाका दिसता हो जो ग्रुप आसा अजय खोलकार आनी विश्वेश तांचो ग्रुप आनी विरेश, आनी तुमी कितें तरी हें करपा जाय. विरेश अजय खोलकारान बी आपली बाबा फुडें पार्टीचो जो हें आसा, कित्याक आतां तुमचे कडेन इलेक्शनाक खूब कमी टायम आसा, तुमचे कॅन्डिडेट ठरपा जाय. कोएलिशन जाल्यार कोएलिशन बरे भशेन तुमी कोणा कडेन करा, ते कराक आनी गोंयचें नांव राखा. कित्याक खूब फावटी रिजनल पार्टी अश्यो फुटल्यात, पयलींय फुटल्या, इवन भाऊसाहेबा टायमार फुटल्यात, पूण शेवट मागीर लोकांनी परत बेजीक लिडरशीप जे कोण आसा फावंडर तांचेर विश्वास दवरला. आनी हांगाय तशेंच जावपाक शकता, कित्याक काल मनोजान एक एग्जाम्पल दिलें. ते बरें वायट मनोज हांव तें कांय म्हणना, पूण एक लिडर म्हणून एखादें सोडप हें बरें न्ही, पूण ताणें सोडलें म्हणजे तो निस्वार्थी जालो अशें लोकांक दिसलें. ना सोडलें, एक सॅक्रिफायस केलो. हांव कितें म्हणटा प्रोफेसर हय. ताणें सोडलें एज पार्टी प्रेसिडेंट Party सोडूंक president. जातालो, हय, बट नॉट एज मेंबर. मेंबर मेंबर्स हांव तेच म्हणटा न्हू, संन्यास घेवप पॉलिटिकल हितून दॅट इज अ रॉंग डिसिजन न्हू. तूं ना. पार्टीन राव न्हू, पार्टीन रावपाचो आसलो. हांव कितें म्हणटा तूं प्रेसिडेंटशीप सोडप दॅट इज फायन. पळय, इट इज टिपिकल ऑफ RG पार्टीचे जे लोक आसा तांकां न्ही तेंचे ते इमोशनल आनी हे तांचे चड आसा. आतां तुवें काल त्यावूय पळयलें, ताणें जेन्ना अनावन्स केलें सपोर्टर रडपा लागले. हो एक जो भाग आसा पॉलिटिक्सान तो मातसो चड तांचो ते चड हे मेलोड्रामा जाता. पार्टीन तशें कोता येना, पूण ते करचेच पडटा. पूण म्हाका दिसता आतां समज अश्युमिंग दॅट दे ऑल्सो डिक्लेअर्ड मनोज सध्या ना आमचे बरोबर, जाल्यार तुमी मुखार सरा. हे भुरगे करात कितें तरी बरें आसा तांकां दवरात. जे कोण एंटी पार्टी एक्टिविटी करता तांकां काडून उडया, नवे कोणूय भुरग्यांक घेयात आनी बरें काम करात. एखादें तुमकां फुडें फ्युचर आसा, त्रास जातले ह्या इलेक्शनाक एखादें कितें बरें वायट जायत, कितें यश ना मेळत, विरेश तुमचेर आसा काय ना तें आमी नकळो, तो स्वताची वाट सोकायटलो. आमकां तेजे बद्दलूय हुस्को आसा, तो खंय वयता आनी कितें करता. कित्याक आतां आमकां कालच एक हांवें बायट आयकलो, एक काँग्रेस हांगसरली लोकल लिडर, ती म्हणटा तो काँग्रेसीन एंट्री जावपाचो आसा आनी तांचो ताका अपोज आसा. सो आतां जर तुजी काँग्रेसीन एंट्री जावपाची वेळ आयली जाल्यार तुजें तें अपयश आसा अशें म्हाका दिसता. ताजें एज अ MLA, जेन्ना तुजे कडेन MLA म्हणून एक हें आशिल्लें आनी तूं कितेंय करूंक शकतालो, तूं आतां काँग्रेसी कडेन जर तुजी वचपाची पाळी आयली म्हणजे हें खंय तरी हेज्याच मनान भिरांत आसा, आपूण RGच्या टिकेटाचेर निवडून येवपा ना आनी तेका लागून तो आतां हे सगळें भायर सरून नाटक करता. हे सगळ्यांक खबर आहा की आरजीचे तपोस जाल्यार हांगासर जिखना म्हणून सगळ्यांक खबर आहा. हय कित्याक ऑलरेडी तेका आहा तें. हय, तुवें ग्रावंड लेवलार सगळें पळयलां म्हणून तुकाय तें खबर आसा. आतां ZPचें जें इलेक्शन जालें, इट डजंट मीन दॅट तेन्ना जिखलो म्हणजे ते असेंब्लीचो तोच हे म्हणून ताका खूब आता पयर तुवें पळयलां पंचायत इलेक्शन मुद्दम मेन्शन करता, लोकांकूय हें खबर ना. भाटी जी ZP म्हणून निवडून आयली, भाटीची पंच आशिल्ली RGची सांताक्रूज, ती रिजायन तिका जावचें पडलें. तिजो सीट वेकंट जालो म्हणून जेन्ना पंचायत इलेक्शन जालें थंय कोण जिखलो फायनली? थंय टाय जालें आनी थंय BJPचो कॅन्डिडेट जिखलो. म्हणजेच तुम्ही थंय ग्राउंड लेवलार परत काम करूना, कॅन्डिडेटानूय करूना आनी बाकीचे तुमच्या पार्टी मशिनरीनूय करूना आनी थंय तुमकां हार घेवची पडली. नामुश्की न्ही ती. सो म्हाका दिसता तुमी खंय तरी दुर्लक्ष करता हे सगळे हेचेर आनी स्वता फक्त विरेश इतलेंच जर करीत आसा जाल्यार मनोजाच्या भाशेन विरेशाची हें जातली की तो जर लार्जर दॅन लायफ जावपाक सोदता आनी खंय तरी मुखार वचपाक सोदता आनी ज्या पार्टीन तो वचपाक सोदता थंय खूब लिडरशीप आसा. तेणी कितलेशेच पावसाळे पयल्या ओल्डस्ट पार्टी अशें आयकलां हांवें तो वयता म्हणून थंय, पूण थंय सोंपें ना ते सगळ्यो गोश्टी ह्यो अश्यो. फुडें कितें जातलें तें वास्ट फील्ड विच इज ओपन. आमी सदांच म्हणटा न्हू, ग्रास इज ग्रीनर ऑन द अदर सायड. कित्याक तुका हांगासर रावन फुडें सगळें बरें दिसता, पूण जेन्ना मागीर वयतलो पळय तेन्ना मागीर कळटा. रुलींग पार्टीन 8 MLA गेले, आज ते खंय आसा? फाटले हाजे कोणाक कितें मेळ्ळें, कितें मिनिस्ट्री मेळ्ळी, कोणाचें कितें हें जालें, आज ते सगळे डिस्क्रेडीट जाले. तातूंतले परते कितले येतले?
आणि आता हेच म्हणटाल न्ही परते परते निवडून येवन दुसरे पार्टी वचय, निवडून येवन दुसरे पार्टी वचयना. आता पळोवया कितें जाता तें. पण लेट अस हे एक आमच्या सांतांद्रेक आमी बरें चिंतुया कितें तरी बरें जावनी. आनीक हांगसरलो जो विकास जो स्टॉप जाल्लो आसा तो खंय तरी मुखार सरपा जाय. कित्याक हांगा इश्यूज खूब आसा, चॅलेंजीस खूब आसा आनी प्रॉब्लेम्स खूब आसा. आनीक खूब मोठे मोठे हे आसा हांगा प्रोजेक्ट येवपाचे. ताजेर म्हाका दिसता कितें तरी फास्ट एक्शन जावं जाय. ताका एक्शन प्लॅन जाय सारको. सो ताका लागून हे जे कितें घडलां न्ही तें ओवरऑल एट गोवा लेवल. सो एक्चुअली जे कितें आर्जीन घडटा हय. ते सद्याक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक सारकें इफेक्ट जालेले. आमकां एफेक्ट जाला ते अननेसेसरली एफेक्ट जाला हेंचे इगोक लागून सगळ्या. अरे तुमी ते कितें आसता मिटया न्ही, कितें आसा नाल्यार भायर जाल्यार भायर सरा. इतले ते अशें खंय चलना पार्टीन. तुम्ही म्हणटा ते 3-4 वर्स चलताले म्हणजे बरोच वेळ चलतालो. आता मनोजान जशें सांगलां वी हॅव टू बिलीव इन. ताणें जे सांगलां इतली इनडिसिप्लीन हांगा आसा, हें आसा तें आसा. म्हणजे आज ह्या ज्या ग्रुपाचेर लोकांनी विश्वास दवरपाचो काय ना. आनी दुसरें म्हणल्यार कॉन्स्टिट्युएन्सी भायले हांगा येवन जे पळय डिक्टेट करता विरेशाक. म्हणजे आतांय सद्याय ताका मास्टर माइंड तेजो कोण तरी साऊथ गोवाचो आसा अशें आयकलां. आनी मनोज परबान तांचें नांवूय घेतलां. ताजे पयलीं दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक हांगा येवन आपूण हांगा डिसायड करतात. लुसियोचेंय नांव हांव हितून घेता. सो ही मायट बी व्हेरी गुड इन ऑर्गनायझेशनल. पूण हांगा ताजी हें चलताली सगळी. आनी अशें डायरेक्ट बरयलें मनोजान की ताजो ईमेल आयडी MLAचो ईमेल आयडी वॉज ऑपरेटेड बाय लुसियो. आतां हें हांव म्हणना ते म्हणटा. म्हणजे हाजे वयल्यान समजा हांवें जर आमी कितें कॉन्फिडेन्शियल MLAक धाडलां जाल्यार वाचतलो कोण ते पयलो? दुसरो कोण तरी वाचूं शकता. वीच इज आतां समज म्हाका ताजेरूच कितें कंप्लेन करपाची आशिल्ली वा कितें इश्यू आसता सेन्सिटीव एका MLAक जाण जावं जाय. हे दीस इज नॉट फेअर. सो हातून हे लोकांनी कळपा जाय हे की कशें हे ऑपरेट जाता आनी हे कितले रिस्की आसा ते. सो म्हाका दिसता एक विरेशान आज 4 वर्सां जे कितें काम केल्लें MLA म्हणून ह्या वेळार आज ह्यो ज्यो गोश्टी जातात त्यो खऱ्योच बऱ्यो न्ही. आनीक तातूंतल्यान ताज्या ह्या आख्ख्या कारकिर्दीचेर एक क्वेश्चन मार्क येयला की हो करतालो तरी कितें काय म्हणून. आनी आतां जशें ते सगळे क्लेम करतात पार्टी बिगविग्स की ताका आमी सगळ्यांनी हेल्प केला. आनी हांवें पळयलां, हांव जाणा कित्याक हांवूय खूब फावटी एसेंब्लीन वयतालो. ती फूल टीम जी आसा ती सगळी हे जे अजय खोलकार बी ते बावडे झटून काम करून सगळे एसेंब्लीचे कितें कितें आसा इश्यूज वेगळे वेगळे ते मांडटाले. तर प्रोफेसर रामरावाक हांगासर आतां एक हें करूंक जाता. जरी तर ते म्हणटा की विरेश बोरकाराक तेणी निवडून हाडला हय आरजी पार्टीचेर. ओके, तो आरजी पार्टीचेर बसोन तेका आनी आरजी पार्टीन आनी हेच तेज्या बरोबर आसोन न्ही एक चॅलेंज कशें कितें घेवपाचें न्हू तेणें. ताजो निर्णय न्ही. म्हाका दिसता ते सुद्दां सांगता न्ही तुका प्रेसिडेंटशीप जाय यो मरे ऑलरेडी आहा तेका ओपन चॅलेंज दिल्ली न्ही घे प्रेसिडेंटशीप. आतां तेंचे भितर प्रोसेस चालू आसा. समजा आतां म्हाका कोणी प्रेसिडेंट म्हूण नाका ताजो टर्म काबार रावपा जाता न्हू. आतां म्हाका सांग आतां जर इलेक्शन जाल्लें मनोज परबूच कंटिन्यू जाल्लो एज अ MLA विरेश परब हांगा विरेश बोरकार हांगा आशिल्लो न्ही. ताका कोण तिकेट डिनाय करूं शकतालो? तुजो टिकेटीचो प्रश्न सॉल्व जालो. यू ताका तिसवाडीन तरी ताजो से आसतलो आशिल्लो. ताका जाय ते कॅन्डिडेट ताका दवरपाक मेळटले आशिल्ले. मागीर हांगा इश्यू कितें जालो तर प्रत्येक पार्टीन सगळ्या आतां आमी म्हणना काँग्रेस पार्टीनूय आसपाक शकता बिटवीन ऑपोजिशन लिडर म्हण वा तांचो प्रेसिडेंट म्हण आसूंक शकता. आय एम नॉट सेयिंग आसा म्हणून. तशें हांगा आसपाक शकता. सगळ्या पार्टीनी आसता. आतां हांव सुद्दां आम आदमी पार्टी थंय इश्यू आशिल्ले. म्हाका आवडून हांवें सोडले. म्हाज्या फाटल्यान ZP जाता कितले जाणांनी सोडले. सो ते आसताच. त्या ज्या वेळार तुका दिसता तेन्ना तुवें सोडपाचें. नाजाल्यार जुळोवन घेवपाचें तांचे बरोबर रावपाचो रिजॉल्व करपाचें आनी आपलें जें कितें आसा तें करपाचें. पूण एक तर तुका थंय कांयच प्रॉब्लेम नाशिल्लो. विरेशाक एज सच आरजी पार्टीन कोण प्रॉब्लेम आशिल्लो सद्या ओन्ली MLA. तुजे थंय उतर चलताले. हांगा कॅन्डिडेट तुवें घातले. तशेंच तूं फुडें करपाक शकतालो न्ही. तूं कोण तेन्ना तुवें नाल्यार भायर सरपा जातालें. आनी आतां म्हणून तूं भायर सरून कितें करतलो? 6 म्हयने उरल्यात. एज अ MLA यू शूड कंटिन्यू न्ही. ना ते लिगल बिगल ते हांव भानगडी वचना. तेका ते काडूं शकता काय स्पिकर तें आमी आसूं. पूण मानसीक दृश्ट्या आनी सायकोलॉजिकली आज आरजी पार्टीक विरेश बोरकाराक मनोज परबाक आनी सगळ्यांक हो सेटबॅक आसा. आनी चड सेटबॅक आसा हो आमच्या सांतांद्रेक आसा. कित्याक ही आतां जालें कितें सगळीं कामां ठप्प जाल्या. आनी आतां सगळें पळयतले ते दुसऱ्या एंगलांतल्यान पळयतले हें कशें आपल्या फायद्याक पडटलें. इलेक्शना लागून कोण आपल्या हेल्प करतलो, कोण उलयतलो, कोण ना. आनी अशें करून ही कामां रडत रडत चलतलीं. MLA फंडांतलीं कामां तेगेली तशी खूब कमी जाल्यात पळोवपाक गेल्यार. आनी ओवरऑल प्रोजेक्ट तर हांगा म्हाका तरी कांयच ग्रावंड लेवलार सद्या तरी दिसना. आतां 1-2 ग्रावंडाचो बी म्हटलो पळय तो. पूण तशें व्हडलें हें ना. आनी ज्या तरेन जावं जाय आशिल्लें आमी पयला विजय सरदेसाचें काम पळयलें एज ऑपोजिशन. बाकीच्या ऑपोजिशन MLAंनी खूब प्रोजेक्ट सँक्शन करून घेतल्या, मार्गाकूय लायले. आतां हांगा त्या मानान हें सगळें
बोवाळ चड जाला, शोगिरी चड जाल्या. कसलो सादो एक कितें वॉटर टँकाक पेंट मारलो जाल्यारूय हे जो आशिल्लो वॉटर टँक ताका पेंट मारून मातशें ताका प्लास्टरींग केलें जाल्यारूय व्हडलो दबाचो. असले करून हे जायना. खरो एक प्लॅन तुजो आसपा जाय आशिल्लो, आमकां एक ओपन करचो आशिल्लो. रिअलिस्टीक हय. डेव्हलपमेंट आहा पळय ते आमी ना आमकां सान्नांद्रे लोकांक ताणें दाखोवचें आशिल्लें हे आपले हे अमके अमके हे आसात, ही अमके अमके प्रायोरिटी आसात, ते जावं ना जावं पूण एटलीस्ट एक विजन करून हे शेताचें काम इतले वर्सांनी इतलें जातलें, हे 50% जातलें, हे 20% जातलें, हे जावं जाय आशिल्लें. लोकांचो इनपूट घेवंक जाय आशिल्लो. तो इनपूट तेणी केन्नाच घेतलो ना परत MLA